हे नुस्त्या खावपाक वचूना काय बाबा, कित्याक आमचे गोंयकार हांव जाणा सारखे नुस्तें नासतना तेंकडे जायना, बट हे सिकनेसाचे नुस्त्याक हे तर हायले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक फ्युचराक सारखे माल. मायग्रंट्स हे नुस्त्या पडे इंगताय, हे नुस्त्या हे नुस्त्या हे सगळे धुयताय, हे नुस्त्या सगळे हे स्क्रॅपाचे नुस्त्या हे मायग्रंट्स हे एजंटांकडेन हे नुस्त्या हे घेताय धुयताय आणि हे आमच्या गोंयकारांक इंगताय हे नुस्त्याक हे स्क्रॅपाचे नुस्तें. गोंयकारांक जेवताना ताटात नुस्तें जायच आसता, ते मागीर खारे सुद्धा आसूं, पूण ह्याच खाऱ्याच्या जाग्यार ताटात कुशिल्लें नुस्तें आसल्यार कशें कितें? सुरावले वाठारांत सध्या स्क्रॅप नुस्तें विकप चालू जाला, जाका लागून लोकांच्या भलायके कडेन कसो खेळ चल्ला ते दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. पळयात. आमी आसात ते होलसेल फिश मार्केट जे आसा नुस्त्याचे हितून आसात, आनीक ह्या हितूक काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की जे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक जे फिश मिला धाडपा जाय आसता हे नुस्त्याक सद्याक हे नुस्तेकार घेवन हे सप्लाय करतात, आनी हे नुस्तें कशें करून सप्लाय करतात तेंय तुमकां आमी दाखयतात. आनी त्याच बरोबर हांगा ह्या मार्केटांक जे नुस्तें आसा हे नुस्तें खरेंच पाड्या आसा, आनी हे जे स्क्रॅप नुस्तें आसा हे खंय तरी हे जे गाडीवाले आसात जे जे असले कंटेनर घेवन येतात हे खंय तरी हे हांकां दितात आनी तेजेर पयशे कमयतात. हे नुस्त्याक खरी फिश मिला वचपाक जाय आसता, आनी हे फिश मिला वचनासतना हांगा हे लोकांक खावयतात. एक वटेन सरकार म्हणटा की आमकां बरी नुस्त्या जाय, बरी खानावळ बरी खावड जाय, हे आमी सरकार म्हणटा दिता म्हणून, पूण प्रत्यक्ष हांगा नुस्त्या जें आसा हे फॉर्म्युलेना सारखे नुस्तें हांगा सद्याक मेळटा. त्याच बरोबर हांगा एफडीएन हांगा खरें पळोवपाची गरज आसा. एफडीए जी आसा ही हॉटेल सगळी चॅक करता, डेली करता. एक तेणी असो प्रोग्राम केले कडेन आसा की प्रत्येक हॉटेल तेणी सोडना. आमी बरी गजाल ही करूंक जाय. त्याच बरोबर तुमी नुस्त्या मार्केटात येवन पळयात हे नुस्त्याक कसलें तें, आनी त्याच बरोबर तेतूंक कितें आसा फॉर्मुलीन आसा काय कितें आसा तें पळोवचें. कित्याक लोक पयशे दिवन घेता म्हणटा तांकां बरी नुस्तें मेळपा जाय, आनी आमी मागतात लोकां कडेन एक अपील करता की लोकांनी बरें नुस्तें आसा तें व्हरचें. अशें करून पाडे हें जें नुस्तें आसा हें व्हरचें न्हू म्हणून आमी लोकांक अपील करता, आनी आपलें आरोग्य बरें दवरचें. त्याच बरोबर भुरग्यांक नुस्त्या बी खातल्यार बोडना जातलें म्हणून आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन लोकांनी बरें नुस्तें आसा तें घेवचें, असलें पाडे नुस्तें आसा तें घेवचें न्हू मागतात. हे नुस्तें सगळे स्क्रॅपाचे. स्क्रॅप का मरे? काल सकाळी फुडें म्हाका म्हज्या एक भुरग्यान फोन केल्लो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो मिलाग्रीस बेगीन यो, हिंगा हे स्क्रॅपाच्या नुस्त्याक जे मायग्रंट्स आहा तेंकडे घेता आनी ते म्हणूंक लागले ते सुरालेच्या रोडाचेर थिंगा इंगता. ताका लागून हांव बेगीन बेगीन गेलो आनी हांवें चोयल्यार तेन्नाच ते जे स्क्रॅपाच्या नुस्त्याक 100 बॉक्सां नुस्त्याची ताल्ले आनी बांगडे हे नुस्त्याक त्या मायग्रंट्सान घेयली. आनी तो मायग्रंट्स पडे आहा तेंच्यो थिंगा 7-8 बायलो आहा तेच्यो एकल्याच्यो, तेणे कोण सोयरी बिरी आनी कोण कोण हाडून थिंगा दवरला खंय आनी तेंकडे हो नुस्तें दिता इंगपाक. आतां मेन कितें, आतां जे एजंट येता हिंगा नुस्त्या घेवन आनी ते पिड्यार जाल्ले नुस्त्याक ते स्क्रॅपाचे नुस्त्याक ते कुंकोडे खंय ते तेंच्यो फॅक्टरी आहा ते थिंगा ते धाडटा आनी ते एक बोगोस म्हाका दिसता एक 20-30 रुपयांनी ते एक बोगोस ते इंगिता तांकां स्क्रॅपाक, कित्याक ताका रेट मेळना. सो हे मायग्रंट्स कितें करता तेंकडे स्क्रॅपाचे बोगोस आहा नुस्त्याची ही ते घेताय आनी ती धुयताय. थिंगाच ब्रिज आहा उदकाचो आनी देखून सगळे जे सिवरेज आहा आमच्या मडगांवची फातोर्डाची ही सिवरेज सगळी ते रिव्हरान वयता आनी ते रिव्हरांतले ते उदक काडून हे जे नुस्त्याक जे स्क्रॅपाचे नुस्तें हे ते धुयता. थिंगा कांय नोड ना, थिंगा कांय उदक ना, एक गव्हर्मेंटाचो टॅप पासून ना थिंगा. सो हांकां उदक म्हणटा ते 100% ना. सो हे उदक आमी चोयला थिंगा तो दोरयो घालून ते उदक काडटा आनी नुस्तें धुयताय. आतां म्हाका एक डावट आहा ते धुवन पिवन तेका ते केमिकलूय घालून ते नुस्त्याक मागीर सारके शायन अशें करून ते थिंगा इंगिताय. आतां म्हजो सांगपाचें कितें आमच्या गोंयकारांक हे नुस्त्या खावपाक वचूना काय बाबा, कित्याक आमचे गोंयकार हांव जाणा सारखे नुस्तें नासतना तेंकडे जायना, बट हे सिकनेसाचे नुस्त्याक हे तर हायले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक फ्युचराक सारखे माल. आनी म्हाका खबर मेळ्ळ्या ते भाशेन थिंगाचे सुरालेचे ते शेरपांच आनी पांच आनी कोण आहाय ते तांकां फूल सपोर्ट.
अरे गोंयकारांनी मरपाचे, तुमकां सरपंचांक पंचांक सुरालेच्या थिंगाच्या लोकांनी तुमकां निवडून हाडले एक बरें काम करूं. हे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक इंकपाक तांकां तुमी इलिगल थिंगा बसून लोकांक मारूंक सोदताय तुमी. प्रूफ तुमकां सगळे गोंयकारांक दाखयता हे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक. हे सगळे मायग्रंट्स घेताय आनी हे नुस्तें इंकताय आनी दुयेंस आमगे गोंयकारां जाता मागीर. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.